जय श्रीराम। हांव गुरुदास कामत म्हज्या यूट्यूब चॅनला भितर तुमकां सगळ्यांक हार्दिक स्वागत करता। पळय हाजी म्हाका हांवें एक 2 रिसिप्ट करून गेल्ले, एक व्हेजिटेबल उपमा नंतर एक पनीर मसाला असं लॉकडाऊन हांव तितलें घाल्लें आसा, पण तेन्ना म्हज्या यूट्यूब चॅनल बी नाशिल्लें। आज आतां पावसाळ दिवस सुरू जाले, एका थोडं आळवत जेवका म्हणून सांगितलें आशिल्लें म्हणून आज आळवती केल्या स्पेशल। आमगे GSB टिपिकल स्पेशल आळवती। आळवती म्हळ्यार आमगे खंयच्या देवस्थानांत वडाळा म्हणटा तरी एकदम फेमस हां। ही आळवती आमी आज घरा कडेन केल्या। कशी करचे कसं करचे ते पुरो रेसिपी दाखयता जाता पळय, आमी खावन पळोवया कशी म्हणून। पळया आळवती तांचे भितर पळया हें मक्का हें मोठो घाल्लो आसा हां। तशीच ताका दाळी तोय केल्या। दाळी तोय आनी शीत जेवता आसतना आनीक पळया हें प्युअर तूप हां, गांवच्यान हाडिल्लें तूप हें तूप हां ते घाल का तर तें जेवण आनीक रुची जाता हां। देवार उडगास कोड्या। अन्नपूर्णे सदापूर्णे शंकर प्राण वल्लभे ज्ञान वैराग्य सिद्धार्थम भिक्षाम देही च पार्वती अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणानां देहमाशितं प्राणापान समायुक्तं पचाम्यन्नं चतुर्विधम। अन्नपूर्णा देवी उडगास करून आज एक खावन पळोवया। लास्ट खावन जाल्या नंतर हें ताक जिरवणीक हां। पळया पळया पयलें आळवती म्हळ्यार कितें आमगे चेडूंक मक्क म्हळ्यार भारी इश्ट हां। तशें न्हू चडटे मक्क घाल्लो आसा, फर्स्ट क्लास जाल्लो आसा। पळया हो खीर बरी बरी मेळटा हां स्टेशना भायर, आनी थोड्या दिसान सुरू जाता। तुमी बी होल समज क्लीन करून ताका कटींग करून मीठ घालून दवरा। वर्स बाजार की वायट ना हो गेल्ल्या वर्साचो कितलो तरनास पळया शेंगदाणे पुरो जाल्लो आसा। फर्स्ट क्लास जाता ते कशें करचे ते पुरो दाखयता हां। पळय हें बिमल्या लोणचें गांवच्यान करून हाडलें हा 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 हां। आतां हें दाळी तोय शीत आमक म्हळ्यार हें पंचप्राण दाळी तोय शीत असल कसं नाच पळय पंचप्राण त्यात कसं नाही करचें न्ही। भायर गांव खंय तरी गेले तेवळे ते पनीर मसाला हें ते परत चेडूं वापरता तें आवडटा जास्ती हां। चेडूं हांवें तितलें आवडना, तेगे तांकां आवडटा म्हणून हें मक्का आनी हांव चडटे घाल्या हां। पळया ते कशें करचें म्हणून सांगता पुरो व्हिडिओ म्हगेर पळया आनी हो व्हिडिओ लोकांक फॉरवर्ड करा, कित्याक मागीर तांकां बी अशें कसं नाही करचें तरी तांचे भितर पुरो घाल्लो आसा कशें करचें कसं नाही करचें A to Z घाल्लो आसा। आनी तुमगेर कॉमेंट म्हाका सांगाची आनी तुमी खंयच्यान पळयताची कसं नाही कितें तें म्हाका सांगाची म्हळ्यार म्हाका कळटा हां। देव बरें करो सगळ्यांक। जय श्रीराम। आळवा पान आतां पावसाळ सुरू जालें न्हय, ताज्या आळवा पानी म्हणजे आळवा पानांत बी 2 नमुने उरता हां। आळवा वडी पान विंगड हें भाजी पान ही पातळ हां। आळू वडी पान करचे पैकी दाट उरताची ती काळी उरता ती आनी हें आळवाचें आपणा हें आळवती करचेंच पळया। हें हाडून तें पान धुवन आनी ताजे नंतर तें उठून करचेंच पळय, मस्त काम आसा। खावचें आसतना मात्र पळय हा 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 जाता। पळया हें देंटे हाची बी सोल आनी काड धुवन दवरलें आतां सोल आनी काडचें आसा हां। तें उठून करून पुरा करची प्रोसेसींग पळया कसं घालचें म्हूण सांगून। आतां पावसाळ दिवस गांवांत बी ओट लोकांक मेळटा, आतां ओट्टू कडेन मेळटा मुंबय गिंबय ओट्टू आतां आळवती सिजन आतां हां। करून पळोवया आमी। एक हो खीर आसा पळया, खीर जेवका हें आंबाडे आमसाणीक आनी ताची तशीच हें पळया हें आसा पळया हें शेंगदाणे बियो हां। म्हळ्यार खीर आसा पळय हो एक्चुली आमी लास्ट इयर खीर बोरीवली मेळटा स्टेशना भायर थंयच्यान हाडून ताजें साफ करून मिठ्ठा घालून दवरलो। आळवतीक म्हणचे मेन हें आळवतीक आनी ताचे भशेन मक्का जेवका पळया हांगा 2 मक्का हाडून दवरल्या। हें मक्का हें ओटू आळवतीक हें ओटू 2 खीर आसा पळय मिठ्ठा आसा न्ही तें 2-3 पण सम करून हून करून बारीक शिंदून आनीक हें शेंगदाणे आनी मक्का बी बारीक कट करून कुकरां घालून शिजोवका। ताजे नंतर कडेन बाकी कशी करचें म्हणून तें दाखयता पळया हां। मागीर हो पुरो व्हिडिओ पळया तुमी। पळया आळवतीक आळवा पान काण धुवन क्लीन करून बारीक कट करून दवरलो आसा। पयलेच पळय हें आळवती पान तेल्ला भितर शिजोवंक बिलकुल उदक घालचें ना। पळया व्हड तोप दवरला एक थोडे ऑर्डर बी आसा म्हाका जास्ती करता आसा हांव म्हणून हाजे एकान सांगिल्लें
सकाळी मार्केटाक गेलो त्यावेळी पळय तेल पळय साधारण एक 100 ग्राम तेल घाल्या 100 ग्राम तेल एक 4 काटो अळवती 50ची ते असं नाही आता तेल समज तापल्यानंतर तांचं समज शिजून येऊ का वीर नेऊ का ताचे नंतर तांचं थोडो मसाला घालचो मसाला बी ते बी दाखयता हां पळया आहे ना चेंजत पळा तशी आवाज सांग दाखय हांगा अशें नारळें तेल घाल का हां साधा तेल घालचें ना नारळें तेल घाल्या मात्र समज घमघमी परमळ येता हां हें पळया आता बिलकुल उद्दा घाल का म्हूण ना हां बेगीन भावना पडटा थोडें मीठ घाल्या रे आनी काय बेगीन भेटून येता आतां हां आतांच पळय ताजे भितर रे पळया हें आंबाडे सिजन वेळा हाण आमी फ्रिजान डीप फ्रिजान दवरले आतां ते आंबाडे घालता आमसाणी घेता आंबाडे ना म्हणजे रे हें घालून येता कशें न्ही तुमकां सोल्लो म्हळ्यार कसं न्ही बिंडा सोल्लो किंवा वटंबा सोल्लो त्यावूय कसं ना म्हण जाल्यार रे थोडे तुमी आमसाण बी घालचे येता आमसाण हां आतांच पळय आतां हें खाली आस न्ही हां तूं आतां मिक्स कर का तूं समज तेला भितर समज शिकून येवं का उदक बिलकुल घालचें ना हां ते हाजेर गॅसार समज एक अर्द पावण तास मुक्काल तास लागता हां सांग थोडेशें करचें थंय बेगीन जाता हें बेगीन चर्चे आशिल्ली मिती पळय हां ताकाच पळय धांपून दवरचें हां समज शिजून येवं परतून आनी बाकी ते मक्का आनी आतां तूं मात घालचें आसा मक्क घाल का कीर घाल का आनीक हें शेंगदाणा आनी तें उठूच पळय कुकरा भितर शिजोव का हां तें उठून शिजोवन घेवन तोपर्यंत आमी करता मसाला आमी करून घेया हां तोपर्यंत हाकले का समज धांपून दवरया हां धांपून दवरया समज एक अर्द पावण तास मदें मदें दवरतना मी हें करचें बेगीन जायना पळय थोडें मीठ मारया रे आनी तें बेगीन शिजून येता हां पुरा पळोवया अळवतीक मासोल म्हळ्यार मासोल दुसरो कसो मसालो जास्त घालता का थोडीशी सोय म्हळ्यार अर्द वाळे सोय घाल्या हांवें म्हळ्यार 4 काट अळवत हाळ्या 4 काट अळवती म्हळ्यार 10 रुपये काट आशिल्ले ते 4 काट अळवत हाळ्या मिरसांग पळया 2 4 6 8 10 मिरसांग घेतली मिरसांग बेगीन तेलां परतून घेवं का भाजून घेवं का म्हळ्यार तेलां परतून लक्षांत दवर का हां तेल मिरसांगी आसा पळय अशी चीर मारका अशी चीर मारका ना म्हणजे जाल्यार रे फट्टने फुटल्या तोंडा गिंड्या दोळ्या गिड्या पुरा उडता मिरसांग तशें न्हू भाज केल्या कर का आनीक अळवत बी तशीची बारीक हें करूनच पळय ताका मासोल दुसरो कसो ना इतल्याची हां हाजी एक वांटून ल्हान करून वांटून घेतलें जालें पयलें अळवती भाजून घेवं का म्हळ्यार तेलां थोडे तेलां घालून घे न्हू बारीक आतां धुवन दवरला आसा ते बारीक कापून ते मुखार तुमकां दाखयता कशें करचें म्हूण सांगून मासोल वांटून दवरला तुमी पळयलें वता वळ हांवें इतलीशी सोय आनी ओली मिरसांग बेगीन तेलां परतून घेवचें आनी दुसरें कसलें जावं का म्हूण ना अळवती इतलें चीप एंड बेस्ट अशें पळोवचें गेल्यार रे हां तशें म्हणून बाकी हें उठोवच पळय हें बेगीन म्हारग हां हें पळय आतां हांव हांगा मक्का आनीक हें केल्लें आसा कशें न्ही मक्का पळय हांव किर्ल पळय किर्ल बीची शिजून आयला किर्ल बी शिजून आयला आनीक शेंगदाण बी आसा शिजून आयल्या हां ताजे नंतर हें अळवती पळया तावळ कितलें बोर नाशिल्लें पळया आतां कितलें जालें पळया हें हां तावळी पुरा बोर नाशिल्लें आतां पळय आतां अर्दा शीतक घायल्या आनीक समज शीत ना पळय ना समज शीत काय हां अर्द पावण तास गडबडी करचें ना हाका हां बारीक गॅसार रे तुमकां घरा कडेन तुमी थोडे करता म्हणजे रे बारीक गॅसार धांपून दवरलें जालें हां उदक गिदक कसं घालता म्हणना तें समज शिजून येवं कडेन रे बाकी प्रोसेस दाखयता बेगीन अर्द शीत ना पळय ना थोडें मीठ घाल का हां मीठ पळया मीठ आनी पळय आमी हें साधा धवू मीठ वापरनाची हां हें सांदे मीठ तांबडी मीठ वापरताची म्हणजे जिवा बरें म्हणून सांग मीठ जास्ती घालचें ना हां कित्याक मागीर तो किल्ल रांदताच न्ही ऑलरेडी मीठ उरता कितें म्हणटा वर्सभर तो मिठा भितर आशिल्लो तशें हें बेगीन बावचे खातीर म्हणून थोडें मीठ घालून कडे जाय जाल्यार अंदाजा कडे घाल्या पण हें मीठ घालून निमित जाता कशें की म्हळ्यार तें बेग्गी शिजून येता कसं न्ही हें अळवत्यानीक हां ताका थोडें मीठ घालचें बेग्गी शिजून येता हां तें शिजून येना पळय आतां शिजून आयलें पळय आतां समज धुवर सुट पळत समज आतां न्ही ऑलरेडी 15-20 मिनीट जालें आनीक 10-15 मिनीट समज दवर म्हळ्यार समज शिजून येता तें जालें नंतर तें तांत घालचें हां दाखयता मागीर पळय सुमार कशें जालें म्हणून सांगून पळय तो ऑलमोस्ट समज शिजून आयल्या एक काम कर एकदम सुकें बी उरचा ना न्ही तें एक अर्द पेलो उदक घालें आमचें हां उदक बी कडे जाय जाल्यार मासोल न्ही घालून नंतर घालचें आता आतां पयलें आमी जास्ती उदक घालून दवरचें ना नाजाल्यार उदक काडचें जायना बाकी कसं न्ही आमी हें करता पळय मुळां बी लागता हां पळय अशी
मुळा लागते घडी घडी असे पण चितवूर का ना म्हणजे तुम्ही बाहेर वचून बसतले टीव्ही सिरियल याद राख किंवा मोबाईल घेऊन युट्यूब पळयता उरतले आणि ते पुरा करपून वतले हां एक 2 मिनटां पुरती चितवूर उरकत आहे हां हावच्या पळय कारण एक अर्ध तास जाल्लो आसा पळय अर्ध तासा पळय आनी दाखय गो सुमाची पळय सुमा गजगज आयला पळय तें पुराची शिजून आयलें हां आतां हाचे पासून मेळ्ळा कडे रे हें घाल का पळय हें आस पळय हें पुरा घालचें हां अरे हांव कसं केलें हाजी उदक कांड दवरलें जाय जाल्यार थोडे थोडे हेंची उदक घालचें आतां आतां आनी तूं थोडे हेंची उदक घाल्या हें उदक आस पळय हें मिठ्ठा उदक किर्ल हें आसा तशें न्हू हें उदक उडयलें री बरें थोडे उदक घालचें कडेन जाल्यार सादा उदक घालचें आतां कित्याक तें मिठ्ठा उदक तें किर्ल न्ही आशिल्लें न्हू थोडे हांव अर्द पेर आतां तांतुले घाले आनी पुरो उदक घालचें वत नाकाची आनी ज्या आपलें सादा उदक घालचें आतां तें सादा उदक घाल न्हू कडेन मासोल घाल जाल्यार आनीक बेगीन तें समज मेळना हें उठून मेळना आनी तें मासोल घालचें हां आनी 5 मिनिटां अशी हाचेर धांपून दवरें हां समज मेळना जाल्यार तें मासोल आतां हें घाल नाशिल्लें एक थोडे उदक घालून दवरला बरोबर समज हें मेळ लायल्या पळोवचें गेल्यार रे आनी आनीक आळवती 50 धरता आशिल्ली पुरो चेडू आनी पुरो मक्का आनी पुरो म्हाका आवडटा थोडे मक्का जास्ती घालना ना एक मग घाल्यार पुरो आशिल्लो हांव 2 मक्क घाल हां तांतच पळय हो मासोल वांटून दवरलो पळय हांवें आतां हो मासोल घालचो हां मासोल म्हणजे चेड जावका म्हूण ना हां उदक घाल न्हू हेची धुवन घालचें अरे हां मासोलाचे चेड ना आमचो पळय मासोल चेड जावका म्हूण ना तूं हां मासलाची बाकी आयटमाचेची हां समज नारळ तेलार समज घाल घमी परंबळ येता वयल्यान आनी एक पण नारळ तेलार फण्ण घालचें कारण तांकां आळवती पळयलें तोंडा उदक येवका तशें करून दाखयता हां आतां समज मासला वास वचपान एक 10 मिनीट दवरया हां हें मस्त वेळ लागता हां 10 मिनटां करचें काम नाही हें पुराचें समज एक तास 1 तास जावका आळवती करचें म्हळ्यार रे ते पानां हा पळय खरपून घेवका तुमी अशी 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 कर न्हू ते प्रमाणे काम बायली रे हां ते हांव करचें ना ते बायल बरें करून करता हां पळोवया टच फायनल टच म्हळ्यार कसं न्हय फण्ण घालचें फण्ण घालचें म्हळ्यार रे आनीक नवो येता हां गांव दिकाना लास्ट ताण फण्ण घाल रया म्हणटाचे ते फण्ण न्हय हां आतां पळया त्या समज तापील आसा एक 3-4 चमच नारळ तेला घाल्ला आसा एक 1.5 चमच सासम तशी हांगा पळया एक 2 सुकी मिरसांगी बरें कढीपत्ता धुवन घेवका पुरो पहिले रेडी करून दवरून घेवका कित्याक मागीर जास्ती हें करचें गेल्यार हांगा तें भाजून वता हां पळय तशी सासम पुरा पुटून आयगीची हें घालचें हां आवाज येत पळय कशी हां तें करचें हें जावन येवका सन्नाचें हां लास्टच पळय आनी एक मनीस कशें करचें असो दाखयता हां पळय हो हींग थोडे परंबळाक हींग खाली परंबळाक न्हय हां जीव आबी बरो गॅस कीस कसो न्हय जायना केन्ना केन्नाची पोटा गॅस जावन मस्त त्रास जाता म्हळ्यार रे 1 ग्लास ताक घाल तूं थोडो हिंगा पीठ घाल समज कडून समज ताक पिल म्हळ्यार रे गॅस उपशमन जावन वता हां हें बी एक वखद उडगास पुरो हां पळय हां हें समज फण्ण जाल्लो आसा हांगा आमगेलें आळवती बी समज जाल्लो आसा पळया दाखय गो पळया पळया कशी हा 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 पळया कशी समज शिजून मेळ लायला आसा हां आतां लास्ट हें एक हींग घालचें हां पळय आनी हींग घालची विदीन 5 सेकंड भितर अशी पळची मागीर सोडटा पळया अशी आवाज येता धांपून सोडचें अशी हां हवा गॅस बंद करा अशी नाजाल्यार भायर सावत म्हाका गॅस चालू दवरला म्हणून हां पळय आतांच न्हय कडेन थोडेची समज फण्ण हाक लागले हां आतांच न्हय आतां तांतू भितर थोडे अशी घेवन आता आमी हें जाल्यार आमगेर आळवती दाळी तळी अशी करून रेडी आसा
आता मी टेस्ट करून जेवण करून पळोवया हां. मीठ हांव अनेक पण पळयलें मध्ये मीठ बेगीन कमी आशिल्लें मीठ घालें आतां पुरा समा आसता आतां हां. आता मी जेवण करता ना खावन पळोवया हां कशें जाता म्हणून सांग हां. तुम्ही बी कराचे हां घरा कडेन हां गडबड करू नका आरामशीर करून खाया.